नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. जायते स्केल तियात्र ताणें डायरेक्ट केल्यात. बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरे कांत ताच्या केल तियात्रांत तुमकां पळोवंक मेवतात. आनी जायते स्केल तियात्र तुमच्या मुखार ताणें दवरल्यात. तर येवकार दिवया हे आमचे कार्यावळीन बाब एडी दे केपें. सायकल आटलो टायर ओवर काडपासून मुखायला टायराचे चलयता. आटले टायर ओवर काडून काय टायर चलोवपाक जाता? हांव खूब लेशें जायना ते जात न्ही जावपाचें ना. आनी चलोवन दाखोवन जाल्यार किती ना दाखय चलय किती ना लागोली लागोली पय चल लागोली एक बियर दिली शुअर मरे ओय ओय जागा रसो ना आयो रे मा. अरे कितले तुम्ही क्या कोहाटी आमसे उलयताय? अरे आमको दिसले तू आमच्या फाटल्यान ना म्हण मातशें राव. पाय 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 कितें खोशे खबर खोशे खबर ओय केसोली आव सिंगर जालो. ओय अंकल तुगे चेडो गोंया नंबर 1 सिंगर जालो. ओय आता केसली कात्र मोठा. ओय ओय आनी वो कोण जाला? तो कोण जाला ना तो मुख फाटल्यान जातलो. जातलो ओय रे बाबा तू सिंगर जावपाचो का डान्सर जावपाचो? हांव डान्सर जापाना आनी सिंगर बी जापाना. आनी कोण जातलो? ड्रामा जाताया. ड्रामा रेता ड्राम वर जातलो चढा. आता तू सिंगर झाला म्हणून पाय क्या आत कातार मुडोन टाकोय तू गेले कातार ऐकत होता आत्ताच मुंड टाकोय आता 1 2 3. बाबेडी ही आमच्या कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. बाबेडी थोड्याच उतरांनी आमकां तुजी वळख करून दिवशी. म्हजें नांव एडी सिमोईस पूण लोक म्हाका एडी दे केपें ह्या नांवान वळखतात. हांव केपें आंबावले रावतां आनीक म्हजी फॅमिली म्हजी घरकान्न म्हजी 3 जाण भुरगीं आसात आनी म्हजी मामी. ल्हानसो कुटुंब तुमचो. ओके आतां तूं एडी दे केपें म्हणून वळखतात अशें कित्याक कितें रिजन आसा ताचे फाटल्यान? हय कित्याक 2006 हांवें एक तियात्र केल्लो त्या तियात्रा उद्देशें म्हाका ते लोक म्हणपाक एडी दे केपें थिंगासान म्हाका सुरवात जाली ती. इनासियो द काणकोना तो डायरेक्ट कोता मुगे तियात्र तेन्ना तो मेळता. हे भाशेन तुका तें एडी दे केपें नांव मेवलें. आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं केल तियात्र बरयता तुजें ओन? आतां 24 वर्सां जालीं. पयलींसान बरयता हांव पूण 2000 हांवें खेळ भायर काडलोले कित्याक बेश्टे पयलीं हांव गांवांकूच वतालो ल्हान आसोन. तुज्या गांवांतूच ताच्या भायर वचोंक ना. मागीर 2000 सावन स्टार्ट केलां. सो जायती एक्सपिरियन्स आसा तुका केल तियात्रान. आतां तूं केल तियात्र बरयता ल्हानाचो आसतना तुवें सुरवात केलेली. एक्टींग करता तूं तुज्या केल तियात्रान? एक्टींग करता. तुवें सुरवात करचे आदी तूं कोणी दुसऱ्याच्या केल तियात्रान वावर करतालो पयलीं? हय पयलीं हांवें सुरवात करची पयलीं पिटर दे केपें म्हण आसलो तेगे खेळा केल्लें हांवें. पूण तेज्या पयलीं हांव बी बरयतालोच पूण तेगे हितून गेल्लो. मागीर 2 वर्सान मागीर हांवें 2000 हांवें भायर काडलें. ओके हांव आनी कॉनी फोन्स म्हण दोगांनी बार्बो करता आमी. मागीर आमी सेपरेट करपाक लागले. आतां तूं तुजो ओन करता. ओके तुज्या केल तियात्रा भायर तुवें जायते दुसऱ्यांकूय एक्टींग केलां. सो केल तियात्रांतूच केलां ओ तियात्र माचेरूय केलां. सो 24 इयर्स आतां तूं बरयता म्हणटच ल्हानूच आसतना तुवें सुरवात केलेली आसतली. बिसायड्स तियात्र हे केल तियात्र ताचे भायर तूं आनी कितें करता? आनी आतां फिल्माय करता युट्यूबाचेर घालता फिल्म करून. पयलीं हांवें फिल्म केलें पूण तेन्ना ती CD येताल्यो तेन्ना भिरांकूळ रान मागीर लकी नंबर 1 नशिबाचो खेळ संवसाराचो शेवट कितें जायत फिल्म केलें हांवें व्हडलीं. पण आतां शॉर्ट फिल्मां यूट्यूब येयलें तेन्ना
कोविड टायमार हांवें यूट्यूब स्टार्ट केला आनी तेन्ना शॉर्ट फिल्मां आनी सगळें कांतारां तेमगे चॅनलाचेर येताय. हो तुजो कोंकणी माचेर वेलो वावर जालो. कामाक बा कितें वेता? बोटीर आसता. बोटीर आसता. सो मोस्टली तूं बोटीर आसता आसतलो 6 to 9 months लेगीत बोटीर आसता. उपरांत गोंया येता. बेकार रावना. कितें न्ही कितें कोंकणी गोंया येवन मागीर हें युट्यूबार. एक बरो रायटर तूं आनी तेज्या भायर एक बरो सिंगरूय तूं. जायतीं कांतारां तुवें बरयल्यान म्हटल्यान कांत. सो एक ल्हानसो कांत आमकां म्हणून दाखोवशी. ओके. निजमोग केलोलो तुजो काळजांता स्वप्नांची तूक ना वचोत म्हूण काळीज तोडून काळजाक मोज्या ह्या भाले तोपून गेले तुडून म्हाका धोको दिवून. हो कांत तुजो केळांतलो? हय. ओके. कोण म्हणटालो तो? आनी कोण म्हणटालो ना हिंगाचो आमगे नेसायचो कोण एक भुरगो आसलो. म्हाका दिसता तुका खूब आवडला हो कांत. ओके. तुजी जायतीं बरीं बरीं डायलॉग्सां तूं बरयता. एक तरी डायलॉग उगडास आसतलोच तुका. कितें म्हणून दाखय. एका उतराचो मनीस हांव एडी मोजें हांव दुडवाक लागून कितेंय करूंक तयार आसा हांव. दॅट मिन्स हो नेगेटीव रोल केलेलो आसतलो तुवें. खंयच्या वर्सा केलेलो हो? जायतीं वर्सां जालीं. बट बरोच लायक जाता आसतलो तुका. हो खेळ तियात्रांत तुवें एक्टींग केल्लें. कसो केलो? बरो गेलो. बरो आसलो. ह्या डायलॉगाक तुका बरो मान मेवला आसतलो नेगेटीव रोल करतालो म्हणून. ल्हान भुरगीं बी आसलो तितून. लोकांचो फीडबॅक कितें आसलो? बरो आसलो. लोक गाडी बी मारतालो. उतरां सोंवतालो. त्या भुरग्यांक सोंतायता हांव तशें करून. तुका कितें दिसता जेन्ना लोक तुका अशीं उतरां सोंवतात तेन्ना बरें केलां अशें म्हणून सजमता वो? बरें केलो अशें म्हणून सजमता. कित्याक तेन्ना म्हणटाय ते लोक जेन्ना हें कोताय सोंवताय तेन्ना म्हाकाय बरें दिसता. कित्याक लोकांक बरें दिसता आसता म्हणून. आनी आनीक उमेद येता आसतली न्हय ताच्याहून बरें करून. आतां तूं शॉर्ट फिल्म स्टार्ट केल्यान तुवें. जायतीं तुजी युट्यूबाचेर शॉर्ट फिल्म्स आसात. सुरवात केन्ना केली? सुरवात तेन्ना केली ते हांवें बोटीर फर्स्ट पिक्चर केलें. बोटीरूच तारवटी म्हूण. शिपाचेर केलें. बट अलाव आसले तशें? अलाव नासलो पूण हांव केलें सगळें भुरगें करून. 2 केलें बोटीरूच. फर्स्ट एक तारवटी केलें तें बरें पयलें. सेकेंड कॉन्ट्रॅक्टा मुगे तें बरें जालें आनी तेजे व्यू भरपूर जाले. आनी मागीर आनी एक शिपार केलां तें आतां कोविडा टायमार तेन्ना बोटी बंद आसल्यो तें वाव तारवट्यांचो म्हणून. सो तारवटी जेन्ना तुवें शुटींग केलेलें तें कोविडाच्या आदी केलेलें? तें कोविडा आदी. कोविडा केलें तें आतां वाव तारवट्यांचो. आमी हांगासर एक्सपिरियन्स जाणात कशें शुटींग जाता कितें जाता आनी तें. थोडोसो एक्सपिरियन्स जो तुवें शिपाचेर केला शुटींग करतना आमचे सगळें शेअर करशी? हय. कित्याक एक शेफाको परमिशन घेवपा पडटा आनी तो शेफ म्हणपाक लागलो एडी चल तुवें पिक्चर केलें आमी बोटीचेर एक पिक्चर करया आतां कोविडा टायमार हें आहा न्हू अशें करया तूं बरय आपूण सपोर्ट करता तुका सगलो बरें म्हणून सांगलें ताका. आनी हांवें स्टार्ट केलें बरोवपाक आनी बरयलें चल स्टार्ट करया. आनी जेन्ना ऑफ शिफ्टार आसता तेन्ना आमी शुटींग स्टार्ट करताले आनी ड्युटी आसून वचून करताले थिंगाच. कोण तेन्ना FMB बी कोण नासलो आमी हें करताले म्हळ्यार ते कोण सगळे कोण एक 8 दीस लागले म्हाका तें करूंक. आनी मागीर एडिटींग बी सगळें हांवें थिंगाक केलें आनी पिक्चर गायलें. बरें पिक्चर म्हूण लोकांनी हें केलें वाखाणलो आनी ते लाखा वयर गेले बी. शेफ आसलो तो गोंयकार आसलो? कुंकळीचो. सो गोंयकार आसलो. ताकाय गोंयचो कोंकणी माचयेचो तेणी एक्टींग केली तितून. एक्टींग केला? हय शेफाचो रोल केला. ओके. सो सगळे तुका एक्टर्स तुवें मेवले एक्टींग करून? गोंयकारूच. त्या फिल्मान तुवें हांगासर सेपरेट शूटिंग बा कितें केलां? ना सगळें थंयसरूच हिंग केलां. थोडें एक भुरगो आनी तेगे बायल आसा ती गोंयांत म्हणजे मिसीस सेलीन आनी एक धाकलो भुरग्याक आयला. फकत तेंच एडिशनल केलां. ते स्टोरी लिंक आहा ती. आतां तुवें एडिटींग बा हें सगळें तूंच कसो करता? सगळें इतलें शिकला एडिटींग करूं. सो डिफिकल्टीज कांय जायना आसतल्यो तुका?
तो एडिटींग करपाक सगळें बरें वता हय. ओके जायते टायम तूं शिपाचेर आसता बोटीर आसता हय. सो मॅनेज कशें करता हांगासर जे तूं कितें काम करूंक सोदता ते हांव मॅनेजमेंट चडशे मुगे चॅनलाचे मुगे घरकान सेलीनू कांतरां म्हणटा हांव ताका थिंगसान बरयता धाडटा तें बाय हार्ट करता स्टुडियो वयता रिकॉर्डिंग करता आनी मागीर शुटींग कोताय जेन्ना शुटींग करपाक कोण ना मेळना जाल्यार मागीर वॉल्टर आसतालो वॉल्टर करता तेका शुटींग नाजाल्यार आनी कोण करता तो ना जाल्यार ओके शिपाचेर आसतना अशें जाता ड्युटी काबार जाली केन्ना काय आपण वचोन रेस्ट घेवशें दिसता सो तुका खंयचो टायम मेवतालो इतलो सगळो सॉंग बरोवपाक आनी सॉंग एक 5 मिनटां भितर तर जायना बरोवंक सगळें सारकें आसूंक जाय चिंतूंक जाय एक मॅसेज कितें दिवची ती त्या सॉंगान सो कशें जातालें सगळें बसता हांव एक पाट बसलो म्हणजे पयलो ड्युटेर मनाक गळयतालो कितें बरयता हांव कितें तें मना येता मागीर थिंगेन स्टार्ट करता बेडाचेर येवन बरोवपाक स्टार्ट करता तें जाता सॉंग ओके मागीर जातना रिकॉर्डिंग करता आनी ताका धाडटा तें शिकता कितें डिफिकल्टीज बा जाल्यो जाल्यार त्या टायमार कितें करता मातशें होल्ड दवरता आनी मागीर आनी कशें करता ओके खंयच्या डायरेक्टराक तुवें एक्टींग केलां हांवें सेल्वीन द शिवोली मागीर आमचो सर्गेस आमगे थिंगाचो लुट्स कार्डोचो मागीर मॅक्सी पेरेरा केले जायते प्रोफेशनल डायरेक्टरान जायते एक्टींग केलां तुवें ओके आतां तूं गोंयांत आयलो म्हणटकच तियात्रांत एक्टींग करता वो तूं तुजें ना, ओन म्हजें own तुजें करता. ओन हय. बरें आपल्याचें ओन आसता तें बरें न्हू हय जे केल तियात्र तूं तयार करता हय. तातूंत कास्ट आसता तुजो जायत तो कास्ट तूं तो कसो तयार करता पयलो हांव अरेंज करून दवरता कित्याक मुगे वर्सां वर्सां सेम आसता पण हे फाटी मातशें हांवें चेंजीस केल्ले कित्याक थोडे पावले न्हय मागीर हांवें दुसरें हाडलें आनी वर्सां वर्सां सेम कास्ट आसता सेम कास्ट Same आसता कास्टा सवें आनी तुजें सवें कॉम्बिनेशन कशें आसता बरें आसता कांय प्रॉब्लेम जायना आनी ती म्हाका बरो सपोर्ट करताय शिकोवंक बा कोणाक पडटा ना आतां कितें डिफिकल्टीज कांय ना कितलो तेम तूं प्रॅक्टीस सुरवात करता 15 दीस 15 दीस पुरो आसतात बरो आसाय कित्याक कांत बा जायते आसतात तितलें सोंपें प्रॅक्टीस आसना मात मात मागीर कांत उरले जाल्यार तशें बरयता आनी बायहाट कोताय न्ही तांकां कांय प्रॉब्लेम आसना ओके आतां तुजो जो कास्ट आसा एक कास्टाक ताका खंयचो रोल प्रोवायड करपाचो त्या कास्टाक खंयचो रोल कसो सूट तें जातलो म्हाका खबर आहा कोण रोल कितको कोतो तो सॅड रोल कोण कोतोले आनी नेगेटीव रोल कोण कोतलो कोणा भितर तें म्हाका तांकां मनशां चोवन हांव तो रोल तांकां दिता त्या प्रमाणे तूं तो रोल हय, बरयता हय. अशें केन्ना घडलां रोल तुवें पयलो बरयलो आनी मागीर कास्ट सिलेक्ट करचो पडलो ना तशें करून तें घडलां जायते फाटी ओके पूण तेणी केला मातशें शिकोवपा पडटा पूण केला केला हय ओके एक कास्ट जो तुजो आसा केन्ना चेंजीस जाल्यात कास्टांत ह्या वर्साक तुवें चेंजीस केल्यात हय ह्या वर्सा केले चेंज जाला आतां इतलीं वर्सां तूं केल्टियांत बरयतालो सेम कास्ट घेवन आसा सेम कास ना पूण पयल दुसरी आसली मागीर मागीर ती चुरली ओके चड तुका खंयचो रोल आवडटा करूंक हांव सॅड रोल करता चड आवडटा आतां तुवें डायलॉग मारला ते नेगेटीव मारलेले करता आनी सॅड रोल बी करता कसलो रोल करता सो तुका सॅड रोल करूंक चड आवडटा ताचे फाटल्यान कितें रिजन आसा ना ना म्हाका बरें दिसता कित्याक हांव पळयता तेन्ना जेन्ना हांव रडटा तेन्ना लोकूय रडटाय अशें करून जाता सो लोकांक रडोवंक तुका लायक जाता तर हय जायतीं कांतारां तूं बरयता आतां जशें तुवें सांगलां जायतीं कांतारां बरोवन तूं तुज्या घरकान्नीक दिता हय सो तुकाय लायक आसा आसतलें कांतार म्हणोंक बा लायक आसा पूण हांव चडशें म्हणना भायर तेका म्हणपा दिना ताकाच म्हणोंक दिता हय. गोंयांत आयल्यार केन्ना ताच्या सांगाताक तूं म्हणोंक हय येता केन्ना केन्ना म्हणटा युट्यूबार म्हणटा हय तर आमकां एक कांतार म्हणून दाखयल्यार चड बरें जातलें आसलें एक वर्स एक कोरस देवान मनशाक जण एकल्याक आमकां गिन्यान दिवन संवसारान पाठयल्यात गिन्यानाचो उपयोग करून संवसारान बरें जिवीत जियात गिन्यान आसलेले मनीस आमी जनवारां जातात कशें पळयात संवसारान वायट करण्यो आदारून
मुनीसपणाचे कायदे विसरता दुबाईच्या शारान गोडलेली खबर आयकोन काळजाक दूख जाली चेडो चेडू मोगान आसली काजार जावन स्वप्नां पुरी केली काजार जावन थोड्याच दिसांनी एक्सिडेंट जावन बायल ताची सोंपली चितना तांची आसलेली जायती पूण सोगली चितना वाऱ्यार उबोन गेली. एकदम बरें. हातूंत एक बरीशी मेसेज आसा. हे सगळे तकल्यान कशें येता तुज्या? तकल्यान एक देवान एक गूण दिला, देवान एक देण दिलां तें हांव उजार करता देवाक येतें. कित्याक लोकांक एक बरी मेसेज दिवंक जाय आनी जेन्ना बरी मेसेज दिता तेन्ना लोक ते कातार आयकूंकूय इंट्रस्ट घेता. तूं आतां तुजी खेळ तियात्राची तयारी करता. कितले आदी तूं तयार करूंक सुरवात करता? पयलीं टायम मेळ्ळो जाल्यार बोटीर बरयता, रेडी करून दवरता मागीर डायरेक्ट एक प्रॅक्टीस घेवपाक मेळटा कित्याक त्याच टायमार भितर पावता हांव आनी कार्निवाल रोकडो आनको वयता आनको त्याच टायमार आनको पावता. अशें आसता स्क्रिप्ट मातशें बेगीन दिवंक पडटा आर्टिस्टांक, तांकांय बी रिफर करूंक जाय आसता देखून. सो टायम मेळटा तेन्ना तूं थोडे थोडे बरयता आसतलो. कांत मागीर हांव येवन बरयता, हांगा येवन बरयता, फक्त प्ले रेडी करता. प्लेस रेडी करता. तुका कितें दिसता लोकांक खेळ तियात्रांत कितें पळोवंक जाय अशें? लोकांक एक बरी मेसेज हे प्ले बरे आसता, बरी मेसेज येता, एक्टर बरी एक्टींग कोताय, उर्बा हाडटाय, चोवपाक बरें दिसता. ओपनिंग जे खेळाचें आसता कित्या वयर तूं तयार करता अशें? गोडणे वयर, स्टोरी स्टोरी खरी गोडणी खंय घडलो आसलो तेश कोन्न कोता. खरे गोडणे वयर तयार करता. ओपनिंग कास्टाक डिस्ट्रीब्यूट करता ओ मोस्टली सेलिना? हय सेलिना आसता. सेलिना ओके. सेलिना पयलीं सावन तेंच म्हणटालें. ओके. एक बरें एक्टर ते आदीं सावन एक्टींग करून आयलेलें आसा. मुगेल्या हेळा सावन येयलो तें. तुज्या खेळांत सुरवात केलेली. तुजी तयारी तूं बरोच आदी सुरवात करता. आतां खेळ तियात्र बरोवंक लागल्यार तूं खूब वर्सां जालीं. एक्सपिरियन्सूय जाय तो आसा तुका. आदी खेळ तियात्र कशें जाताले आनी आतां कशें जाता तें तुका खबर आसा आसतली. आदी बिश्टा जाताले फक्त जमणी कोता, आतां तरी फाटल्यान पड्डू घाताय हें घाताय. पयलीं बिश्टा जमणीर कोताले आमी. ओके. तुका कितें दिसता आनी कितें चेंजीस अश्यो जालेल्यो जाय म्हणून खेळ तियात्रांत? खेळ तियात्रांत चेंजीस जावपा जाय आनी जावपा जाय. सदां तेंच जमणीरच जमणी वयलो खेळ म्हणटाय तेका, पूण आतां संवसार मुखार पावला आनी कितें चेंजीस जावपा जाय. तुका संदी स्टेज टायप कितें करपाची स्टेज अशी. तुका संदी मेळलेली जाल्यार तूं कितें चेंजीस करतलो आसलो? हांव म्हाका टायम मेळ्ळो जाल्यार कोतालो स्टेज अशें करून स्टेजीरूच सगळें हें करून एक घर टायप करपाचें, बंगला टायप आनी तें होल्ड करून तेश करून व्हरपाचें आनी जात थिंग आमकां ओपन करपाचें. मोस्टली खेळ तियात्र 5 कडेन जातात. मोस्ट ऑफ द डायरेक्टर 5 खेळ करतात दिसाक. सो ट्रॅव्हलिंग जायती डिफिकल्टीज जाता. टायमार बी पावनाय. सो ह्यो सगळ्यो तुवें रेडी केलेलें जाल्यार लायक स्टेज घर जातेलें आसलें इतलें फास्ट? कित्याक हे प्लेसीर ते प्लेसीर सेटींग करपाक मातशें फास्ट करचो पडटा. तें टायम लागता तेका. तें जण एकल्याचेर डिपेंड आसतलें. ओके. सो तूं हें सगळें करतलो आसलो संदी मेवलेली जाल्यार. ओके. म्हाका दिसता खेळ तियात्र मुखार मुखार जायते चेंजीस जातेल्यो आनी बरें करूंक पावतली आमी मुखार. आतां सद्याक जायत्यो जालेल्यो आसात. आदीं तूं जाणा कशें जातालें तें. सो आतां जायत्यो चेंजीस जाल्यात. तूं कोणाकूय दिनवासूक सोदता तुज्या जर्नी ही तियात्र फिल्डान जर्नी जी आसा जायतोच मुखार पावलेलो तूं आसा. तूं कोणाक दिनवासूक सोदता? हय. आयज हांव इतलो मुखार पावपाक कारण मुगे मामीचो भाव. तेका लागून हांव इतू वयर पावलां. जेन्ना ल्हान आसलोलो म्हाका पयशे आसना कांय नासलें आनी मामीक तें बरें दिसनासलें. हांव कोतालो कितें मेळटा तेजेर आनी तापयताली. मागीर माम म्हणपा लागलो तूं तेका कितें तापयता, तेका कोत जाल्यार कर दे आपूण आहा. आनी तो म्हणपा लागलो वच मुखार आपूण तुका सपोर्ट करता.
आनी जेन्ना पेपराचेर बी एड घालपा पुश जाय आसलें मुकोय पुश आहले हांव बेकार ही एड तर जायतोच मारोग पडटा हय मागीर तो दिता म्हाका पयशे एड घाल आनी हें कर पूण तेजेर हांव मुखार पावलो मागीर मागीर मुखार वचत रावलो तो म्हाका वच आनी हांव आयज जावं आतां तुका एडी दे केपें म्हणल्यार जायतोच लोक वळखता हय कित्याक जायती युट्यूबाचेर तुजी शॉर्ट फिल्म्स प्लस कांतारां जायतींच आसात सो तुका एडी दे केपें म्हणल्यार जायतोच लोक वळखता जायती शॉर्ट फिल्म्स तुवें केल्यान ते भायर आतां दिसती पडटा जायती रिल्स तूं करता सो हे सगळे करूंक तुका आदार कोण करता लायक रिल्स एकल्याच्यान करूंक जायना तुका एक कॅमेरामॅन जाय पडटा तुका ज्या ऑपोजीट एक आर्टिस्ट जाय पडटा सो दुसऱ्याचो एक आदार जायोच पडटा एकट्याच्यान जायना न्हू ती कोण करता हे सगळे मुको कॅमेरा आहा मागीर तो कॅमेरा कोण एकल्या भुरग्या फ्लायल म्हणून एक भुरगो आसा तो काडटा मागीर एडिटींग हांव करता आनी केन्ना ऑल्टर आसता तोय काडटा आनी केन्ना म्हाका टायम ना जाल्यार ऑल्टर मातशें एडिटींग करून दी मागीर तो एडिटींग करून दिता ह्या तुज्या सगळ्या रिल्सान तूं कितें कर सेलिना केन्नाच येयना तें आपूण रिल्सां येना म्हणटा तें फक्त कांतरां म्हणटा सो कॉमेडी रिल्सान येवंक लायक ना तर ताका तुजी भुरगीं आसात ल्हान आसा तूं व्हडलीं आसा ना ती रिल्सां येताय ती मुगलीं भुरगीं ओके तो बाबा धाकलो मेवन तुम दाना आया कि तू हुशार होता तू वाली हुशार एनिसन तू कहती रे आणि आम कहती ते चोय मरे आणि तू आमको शाबात सांग तू मैं यार आ हुशार न रे अरे एनिसन तू हुशार ते आम्ही एनिसन तू हुशार झाला आमकी ती जाता ते तुका सांगो जातले होय किती सांगाय तुमको रे फटास कोण सांगता तू खबर हा झाला तेस कोण आमकी ती जाता ते तुका आन्सर दिपा जातलो होय ते झाला या संसारात 3 वस्तू उणा हाय तो केसो ते सांग होय सांग आता कुछ वस्तू उणा हाय त्यो संसारा अरे इतिहासी अरे कितने फकान मरे झाला फकान झाला सांग मरे तुमको बड़ा हा दाया तुमको दादा सांगाय मरे कोमी ये दूध ना ये तोलटा केस ना कोमी मोडगा साड ना एनिसन हे झाड घेऊन वयत रे अरे या झाडू फुलते पोय राहते दिसची पणा पण राव रे हे फूल हुंय वत्तो रे कोणा दिवपाको टीचर एको हे टीचर दिवपा टीचरीको फूल नाय कितें आहाय रे मागीर फुलता दित रे टीचर्स डे आता रे अरे ना रे ना जाल्यार टीचरी फुलता दित रे तूं अरे टीचरी प्रपोज करपा वयता टीचरी प्रपोज करूं वयता राव रे टीचर तुगे हे फूल घेतली आनी टीचर तुका लायक कोता ओय याय कत्ते हाका होय टीचर लायक कोत तुका आनी टीचरीन तुका सांगला लायक कोत म्हणून ना मागीर तू कितकोन कळटा रे टीचर तुका लायक कोत म्हणून अरे ती म्हाका सदांच नाचता मागीर दायोना ती म्हाका याद कोत म्हणून बरें वयता करतात म्हाका दॅट मिन्स एक्टिंगाचो गुण तांकांय आयलो तुज्या बाबा शिवाय दुसरी भुरगीं तुजी आसात तांणी एक्टिंग केला हय तिगांनी ती सगळ्यांनी केला सो आनी म्हगे भयणीगे चेडो तोय करता धाकलोच आतां तुज्या भुरग्या वयर तुजे प्लॅनिंग्स कितें आसात तांकां एक्टिंगान फुडें धाडूंक तांकां एक्टिंगान फुडें घालपाचें म्हज्या वयर तेम नांव दवरपाचें केल तियात्रांत रोल दिता तूं तांकां बारीक बारीक हे पाटी आसलो बाय आसले कसो आसलो बरें करताले लोकांनी जायतो वाखाणला आसतलो फर्स्ट टायम स्टेज फियर आसली ताका स्टेज फियर आसना लोकां मुखार बिंदास प्रॅक्टीस दिलो मागीर भिलना ती सो स्टेज फियर बा काय ना म्हणटच मामीच्या डॅडीच्या दोगांचे गुण तांकां आयल्यात भुरग्यांक तो जाल्यार सारको चड करता बरो करता बाबा तुजो पूण मातशें उलोवपाक मातशें जाता
मातशें ल्हान आसा न्हू तो जातले. आतां यंगस्टर्स जायते आसात आमचे तियात्र फिल्डान जावं कोंकणी माचेर जायते दिसती पडटात. तुजी मेसेज तांकां कितें आसा? येवंक जाय तेमी. देवान जो तांकां एक देण दिलां तें देण उजार करपाचें की तें धांपून दवरपा न्हू. येवपाचें तियात्र फिल्डान येवपाचें. तुमचे भितर आसा ती आर्ट दाखोवपाचें लोकांक. तेन्ना लोकांक कळटलें हांव बरें एक्टींग करता बरें आहा. तेका लागून मुगे मेसेज फकत इतलीच की तेमी तियात्र फिल्डान येवपाचें आनी आमगे कोंकणी मात तेमी सांबाळपाची. ओके, येवंकूच जाय ना तर तियात्र माचेर आनी भुरगीं आनी कोण दिसती पडो जाय फुडें आनी कशीं वयतलीं. एडी तूं आमचे कार्यावळींत आयलो, बरें दिसलें. जायतें उलोवंक मेवलें, तुजे वयर जाणा जावंकूय मेवलें आमकां. खेळ तियात्रा वयरूय थोडेशें जाणा जावंक मेवलें. त्या पासत हे आमच्या कार्यावळींत आयलेल्या पासत तुका चडान चड देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं बिना. CCR टीव्हीक हांव म्हज्या काळजाची कलायकतान दिन वाचतां. तुगे शेळ चोगली मुगे मुणक्यान वयताय तिवू खाताय. टायमार शिदा पासून जायनाय म्हाका. चेडो आहा म्हाका, चेडो आहा. चेडो ल्हाना तूं व्हडली कोण कॉलेज शिकोवंक आयला. आतां कॉलेज गेलो आहा आजुनूय सारकी भायर मागी ती बसेल सोदाच तिका तो मारी सोडून तांका तो गेलो. दुसरी ताका मेवतोच वतोरी. भुरगीं म्हजी ल्हान ती आसो काम करूंक म्हाका मेवून. डस्टबिनांतले पोये जेवण भुरग्यांक म्हज्या जेवयता. बावाट म्हाका आसा देवाचेर केन्नाच तो आमकां सांडचो ना. एक पेन घेन म्हजी बोणी कर. पेन की नांव कितें कोतलो? सर म्हजी बोणी कर प्लीज सर. ओके ते जाल्यार एक दी म्हाका पेन. त्या कॉम्पिटिशनाक हांवें भाग घेतला. व्हेरी गुड बाय, व्हेरी गुड बाय. जाल्यार म्हाका सांग तुका खंयच्या टॉपिकाचेर स्पीच करूंक सांगल्या? जाणाय दाडा, सुपर हिरो ह्या टॉपिकाचेर म्हाका स्पीच करूंक सांगल्या. जाल्यार बाय तुवें स्पीच तयार केल्या? होय दाडा. खरेंच? जाल्यार म्हाका एक पावट म्हणून दाखय न्हय. ओके दाडा. खरेंच दाडा, तूच जावन आसा म्हज्या जिविताचो सुपर हिरो. हो जावन आसलो बाब एडी दे केपें. ही आमची कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.